Salino Somi Moji Jirgaza मुझ्या भाव भयणांनो, मुझ्यान तुमचे बलिदान सोरपोतविरा त्या पापाक मानतात असले सावमोंठ मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवा सर्वेश्वर देव मानून घेऊ. प्रार्थया देवा, तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारान फावो तसली जावंक आमचीच काळजाची भक्ती. ह्या बी मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसां उबारया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काल आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोंप्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सोलदोलवार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांच्याय सांगाता आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गीय तुका जोय जोय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जोय. ओ स्वर्गीय तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोंब्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बोले, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोची. देसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी बोले, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारयतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो घोट परगट सोम्या जेजू तुझे बरो आमी समोर रावता. तुझे पुरो जिवंत आमी परगट्या. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तरलेली तुजे पवित्र सभेची उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑल्विन आमच्या गवळे बापा
आनी सगळ्या याज्ञकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. कित्याक भाशेन काल आमच्या रेतरांत भागी जाल्ली भयण फातिमा काल राती देवा थंय देवादीन जाली. तिच्या आत्म्या पासत आमी मागुया. तशेंच आमच्या घोरब्यांत, आमच्या फॅमिलींत, आमच्या इश्टा गोतेंत मेल्ल्यांत देवादीन जावन तांच्या आत्म्या पासत आमी मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतेन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो जाव. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर्मय देवाची माय सांगती भाग्यवन धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताच्या नांवान. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपद वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जायतो लोक जेजू सोशेव येताले आनी जेजू तांकां शिकयतालो. ताची शिकवण आयकून ते सगळे खुशाल बरी जाताले. पूण शीस सदांच जेजूक म्हणटाले आमकां एक मागणें करूंक शिकय जेणे करून आमच्या जिवितान आमी तें मागणें सदांच करूं. आनी जेजून तांकां एक सादें मागणें करूंक शिकयलें आनी ह्या मागण्या वरवीं ताणें दुसऱ्याक भोगसूंक आनी देवाच्या भोगसणेंत सोडूंक आनी तुज्या दिसपट्या जिवितान देवाक तुज्या बापाक दिन वाचूंक तो शिकयता. तो तेच मागणें आयज आमी खुशाल बरी जावन एकाच थाळ्यांत देवाक दिन वाचूंक म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय समकायो जे कशी स्वर्गार जाता तशें ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले हांव बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या आण्यांक बरभाशान अक्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोंभ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मृतांक भले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजेच खोशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होची हो जेजू जाच्या येण्यांत आमकां सगल्यांक पेकोवणी आनी संतोश मेवता. ताच्या येण्यांत दरेच कुटुंबान एक शांती फावो जाता. हो जेजू आनी ताची शांती आनी ताचो मोग आनी दर विघ्नांतली आमकां सुटका मेळोवंक ह्या जेजूच्या पांयां सशी आमी येता. हो जेजू आयज तुमकां सगल्यांक आपयता. येयात आनी म्हज्या जेवणांत वांटो घेयात आनी पळयात तुमकां सगल्यांक पेकोवणी आसा. ह्या जेजूच्या जेवणाक एकठांय जालेली सगळीं तुमी भाव भयणां खरेंच सुभागी.
सुमया ती आमच्या भितर येवची म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आम समेस्तांक सासणाच्या जिविताक सांबाळू Jesu, yo tu yo, bawa boini, beton yo, moga Jesu, yo tu yo, bawa boini, beton yo, kaisaram cha, rawong yo. जीवितांचे बदलून यो काजारांच्या रावोक यो जीवितांचे बदलून यो यो जेजू यो यो जेजू यो यो जेजू यो काजारांच्या रावोक यो Jesu yo, yo, Jesu yo, yo, Jesu yo, kazaram cherawut yo, moga Jesu, yo tu yo, mama boy, bejon yo. Jesu yo, kazaram cherawut yo, yo, Jesu yo, yo, Jesu yo, yo, Jesu yo, kazaram cherawut yo. Casa Beto, ya
Jesu여 Jesu여 나 사람 자라오요 Jesu여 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 나 사람 자라오요 प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या बापाम जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी शेफोंड तुझ्याच जिवान आमकां बरो हे परी सदांच तुकाच मोगान ते कोटूंक सासणांक तोखतात असले आमी फळ काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोंप्या वरवीं जे उदक हाडलां आसा वो मीठ कोणी हाडलां आसा जाल्यार मातशें उक्तें दवरात मीठ जे आसा उक्तें कशी गरज ना तुमकां जे आमी दिलेलें आसा पॅकेट त्या मिठान घालात आनी ते उजार करात म्हणजे जे तुमकां कितें प्रॉब्लम आसा ते तुमी उजार करात फकत जे उदक हाडलेलें आसात ते मातशें उक्तें दवरात तुझ्या मोगा ये powitod Bormaka तुझ्या मोगा ये powitod Bormaka तुझ्या मोगा ये powitod Bormaka तुझ्या मोगा
आमच्या बिस्माच्या नांवान बिशप ऑल्विन बरेटो आमचो चेअरमॅन ताच्या नांवान, आमचो डायरेक्टर फादर बेनेडिक्ट गॉमिसाच्या नांवान, हांव फादर सालूक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताची टिमींग तुमी आयल्यात हांगासर म्हूण आनी हो रितीर तुमी आमकां देवाचें उतर पुरवटलें म्हणून फादर सालू तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालची. सद्या फादर सालू बेरोंडास आसा, लागीं येवंक ना, लागीं ट्रान्सफर जाला. ताका तरी जायतो वावर आहा, ताणें सुरवात केल्लो तो पुरो जावंक ना. थोडे एक दीस आनीक येतले, मागीर तो आमच्या मदें लागींच येतलो. तुमच्या लागीं मागता तशें पासत तुमी सगळीं मागात म्हूण मागतल्यार तुमकां जाय फादर सालू आयिल्लो हांगासर, तुमी मागतल्यार तसो पासत आनी हांव सांगता तें करतल्यात. आतां हो सुमान भर तुमी टेस्ट करतात पळय तेन्ना तिसरो कोण ताचे पासत भेटयतल्यात. आयज तो सांगतालो पळय आपणाक बरें दिसना, हांगा उबें रावप, वावर करप आपली फिरगोजेन, हांगा रेतीर दिवप फकाणाचें कामां न्हय. शक्ती जाय आनी शक्ती फकत देवूच दिता आनी देव खरेंच ताका दिता. पूण आमचे मागण्याची ताका गरज. आमी सगळीं ताचे पासत मागुया. तो 2 म्हयन्यांनी तो लागींच येतलो आनी आमचो फादर डायरेक्टर ताका म्हाका दिसता आनीक रितीर दिवंक तो हांगासर ताका आपयतलो. तेच परी आमी तुमकां फुडल्या रितीराचो उगडास करता. फुडल्या म्हयन्यात 5, 6, 7 तारखेर रितीर आसतलो, तुमी येवचें. आनी काल तुमकां फादर बेनेडिकान सांगला त्या प्रमाणे तुमचें कोणाचेर केन्ना ओकेशनां तर आसत, समज कोणाक पेकोणी मेळ्ळ्या तुमकां आर्गां दिवंक जाय, कोणाक सिल्वर जुबली आहा वर काजाराचो दीस आहा, तुमकां तर आर्गां दिवंक जाय, आर्गांची मीस भेटोवंक जाय, तेन्ना तुमी तर हांगासर एक जेवण तुमी भेटयतले जाल्यार आमकां खूब आदार जातलो. हे सुरवातेक जेन्ना रितीर सेंटर वयर सरता तेन्ना आमकां पयशांची खूब गरज आसा. आनी हो रितीर सेंटर तुमच्याच उदार काळजान तुमी वयर वयतलो फुडें सरलेलो आहा. फादर लॉरेन्सान आत घाल्लो आहा आनी जायतो हो 2nd फेज आनी 3rd फेज आहा. आनी हो वावर फुडें सरूंक आमकां तुमचो आदार, तुमचें डोनेशनां रितीर सेंटर बांदूंक, हो इलो वावर जो आमकां आहा हो रितीर करतल्यांक जाल्यार आमकां जायती दिसपेज आसा. तुमी आमकां तर आदार तो दिशात जाल्यार आमी तुमकां खूब आदारी आसतले. देव बरें करूं म्हणटलें हांव. देव बरें करूं. फ्रांसीस आनी मार्गेलिना तांच्या बाळशा बाळकाक ऑल्तरीचे फुडें उपसून दिवंक तांची आशा आसा. हे भुरग्यां तांचें डिवायन मर्सीच्या मागण्यान तांकां फावो जालेलें आसा. आनी हांव रिक्वेस्ट विनंती करतां फादर साल्वादोरा कडेन तांचें मोगाचें फळ, तांच्या जिविताचें खुशालकाय देवाच्या हातांत उपसून दिवंक. जें कितें पयलें आमच्या जिवितांत फळ देव फावो करता, देवाचें बेसांव, जेजूची कृपा, भलायकी आनी त्या भुरग्यांक देवाचें देणें फावो जावंक आमी मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, तुमकां हे कळोवनी ह्या डिवायन मर्सी सेंटरांत जो कोण एक जोडे आमकां भुरगीं जावंक ना, 14 वर्सां पर्यंत टील 14th year तांकां भुरगीं जावंक नात, हांगा जालेलीं आसात. आनी थोड्यांक 2 पोटी 3 पोटी हिंगा सेंटराक येवन मागलेलें आसा, मागलेलें पूण जावंक ना. तेन्ना हांव तांच्या वांगडा फादर लॉरेन्साच्या फोटोक पळोवन मागलेलें आसा, तेन्ना तांकां भुरगें मेळ्ळेलें आसा. तर म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, तुमकां मेवतलें, मागात आनी सोडी नाकात. कित्याक आमची न्हय ती, देवाक फावो जावची ती. आमी आज येतलीं आवय बापाय आनी एक थोडीच वर्सां एक भुरग्याच्या जिवितांत आमी तांच्या पावलांनी मजतदार, पूण सासणांक तांच्या जिविताक संपूर्ण एक फावो जातलो देव. आनी देव आपलें काणीक तुमकां ना म्हणचो ना, दितलो. मागूंक जाय, तुमकां फावो जावं. तांकां सोडूंक जाय. हॅलो, प्रेज गॉड, हालेलुया. हांव चड खुशाल आयज फादरीन म्हाका म्हणजे भुरग्याक आमच्या देवाक भेटयलें म्हणून. तशेंच सगल्यांनी म्हाजे बसत मागला, ब्रादरींनी फादरींनी. लॉरेन्स फादर हे जावन 1 म्हयन्यान प्रेग्नंट जाल्ली बायल म्हजी. आदी इस्टरा दीस जाला ते आनी एप्रील फुलूय आहलो आनी बाय जाला न्हू. हांवें फोन मारून विचारलें म्हणजे लोकांनी कितें जालां, मागीर हांवें म्हणलें बाय. तांकां दिसलें हांव फोटी मारता, बाय हो बाबा हें जाल्लें, पूण बाय जालां. भुरगें जावन आसा देवाचें देणें, देजू कारका. तशेंच व्हडलें भाग आमकां एक
गॉडफादर गॉड मदर ब्रदर किरण अँड सिस्टर कॅथरीन म्हाज्या बायचे आनी बायचें नांव जावन आसा मेलिना आनी फादरीन आनी सगळे फादर मागतात आनी डिवायन मसीक चडांत चड देव बरें म्हणटा करूंक म्हणटा सगळ्या हांकां मागल्यात तेंच्यांनी आनी ह्या जागा ओचोरियाचो मिलाग्रीचो देव बरें करूं प्रेज गॉड फादराचो दावो आनी उजो हात जावन आसात कॅथरीन आनी किरण तांकांच धरलेलें आसा फादर तूं जाणा सो आय होप यू नोस दॅट ही हॅज मेड द गॉड फादर आनी तुमकां अवक्रेक सगल्यांक आज थोडे दीस 3 दिसांनी 2 दिसांनी ना थोडे आज आयलेले आसात तुमकां मागलेलें देव फावो कोत्तलो म्हणून त्या बाबार्थान तुमकां धाडटा तशेंच तुमकां विकेंड फाल्यांचो दीस आयतार जावन आसा तुमकां बरें मागता तुमच्या गोरोब्यान तुमच्या फॅमिलींत खुशालकाय शांती समाधान पेकोवणी आनी एक कोट आसूंक जाय ते आमी तुमच्या पासत मागतले हांव थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू शेवटचो आशिर्वाद दिवच्या पयले हांव आमची टीम जी आसा आमी पयले दोगां आसलेले हांव आनी कत्रीन आसल्या पयले जेन्ना रिट्रीट दिवंक गेले तेन्ना एक कत्रीन आसल्या थंयसर ताचे उपरांत दुसरे फावट रिट्रीट दिवंक गेला किरण येयलेलो आसा आनी तिसरे फावट जेन्ना रिट्रीट दिवंक गेलो आसा आनी एक येयलेलो आसा सेलिना ह्या तिगांयनी हे रिट्रीकेक आदार दिलो ताणें आपलो वेळ मोलादीक वेळ दिला देखून त्या तिगांयकूय व्हडल्यान ताळयो मारया आनी तांचे उपकार आमी आटयया सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आम्हा सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं वचन्यांत क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया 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 तुम्ही खुशाल आसा आयज जेजून तुमकां बेसांवांनी बोलला हालेलुया तुम्ही खुशाल आसा तर भावा भयण सगळीं फुडें येया खुशालकायेन एक फामील कशी ह्या वेळार देवाक आमी आर्गां दिवया जेजूक वाकाडुया ताळयो मारून उडयो मारून जेजूक वाकाडुया नाचून गीतां गावून जेजूक वाकाडुया ताळयो मारून उडयो मारून जेजूक वाकाडुया हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. Akan bergabung, asyadaran. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Kusalkain la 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 Jesu kumoima la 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 Asyadaran la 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 Hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
आसा आदार सोदपेल्यांक तो आदार दिता उलो मारपेल्यांक तो लागीं आसा आदार सोदपेल्यांक तो आदार दिता आपल्या मोगान तो आमकां भरता आपल्या मोगान तो आमकां भरता होय सगळी खुशाल काय जेसूक वाखाणुया ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाखाणुया नाचून म्हणून गितां गावून जेसूक वाखाणुया ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाखाणुया हालेलुया Hallelujah, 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 la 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 la. Kushal gain. La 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 la. La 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 la. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावनेनो सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. Amen. Thank you. God bless you.